धर्मताच्या इतिहासावेलें वाचप. महाधर्म सोंबीन गामेलियल नांवाचो एक फारिजे वाचलो. तो एक नानवस्तो धर्मशास्त्री म्हूण आखी पोरजा ताका लेखताली. फुडें सरून त्या मनशाक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनी सोबेक म्हणलें, इस्रायलांतीनो ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची चोत्राय दवरात. ह्या आदी चेवदास नांवाचो कोण एकलो उपजलो. आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदार शिबडोले आनी नाच जाले. उपरांत लोगून त्याचे सोम्यार जुदास गालेकारांक उपरासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे शींस जोळी मुळी शिबडोले. तर तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ताचे सोडशिल्ले पयस सरात आनी ताका सोडात. कित्याक ही येवजण वो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातलें, पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावशात. ताचें तांणी मानून घेतलें. तांणी दोमदूतांक आपूण धाडलें, तांकां मार दिलो. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक तांकां शिडकायलें आनी सोडलें. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोंसूंक आपणाक भाग मेळ्ळें म्हूण खुशाल जावन ते महाधर्म सोबीतले भायर सरले. ते दिसपट्टी देव मंदिरांत आनी घरांनी शिकोवन दीत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगडीत रावले. सर्वेस्पराचें उतर. ह्या सर्वेस्पराच्या उतराक आमच्या सगळ्यांचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. जबाब. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्पोर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारूक. कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पोर म्हज्या जिविताचो किलो, कोणाचेंच मुखार हांव कांपोना. जबाब. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. सर्वेस्पराची घोटसाण चाकून भोगूंक, ताचे मंदिराचेर दोळे लावून रावूंक. जबाब. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. हें हांव कात्रेन जाणो. जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, काळीज गोड दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें तिकाण. उद्गार. सर्वेस्पराक जैत उड्याच वरवीं न्हय, पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक जय.